आयज गोंयांत जे चल्लां ते पळयत जाल्यार अनफीट टिचर्सांक तांचे नोकरे वयल्यान काडूनच उडोवपाक जाय. मडगांवची समाज वावुरपी आनी कायदो अभ्यासक एडव्होकेट आवदा वेगशान मागला. फातर्पेचे शाळेत चलयेचेर आगळीक केल्ल्या पीटी टिचरान बेला खातीर अर्ज केला. ते फाटभुंयेर आवदा उलयताली. पळयात. फातर्पेचे एके शाळेंतले चलये कडेन शाळेच्या पीटी टिचरान आगळीक केल्ली. बरोच तेंप ही केस धांपून उरली. पूण पुलीस कंप्लेंट जाल्या उपरांत टिचराक अटक केलो. पूण ताणें बेला खातीर अर्ज केला, जो ताका मेळूं येता. मॅनेजमेंटान शिक्षकाक अजून टर्मिनेट केलो ना, जी पालकांची मागणी आसा. आयकात आवदा आनी पंच वांगड्यांचें म्हणणें. बेल इज एवरीबडीज रायट, थंय हांव कांय म्हणपाक शकना, पण ताची हिस्ट्री आसा आनी ही हिस्ट्री रेकॉर्ड्स पळय आसा ते मडकौंडे गव्हर्मेंट हायस्कुलांत आसा. तो ताचो फर्स्ट पोस्टिंग आशिल्लो. तो पोस्टिंग आसतना ताणें भुरग्यां बरोबर असोच बिहेवियर केल्लो आनी ताचेर सिंधू प्रभुदेसाय प्रिंसिपल आशिल्ली, हेडमिस्ट्रेस आशिल्ली तेन्ना, तिणें कंप्लेन केली आनी ती कंप्लेन डिपार्टमेंटान गेली, डायरेक्टोरेटान गेली ऑफ स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्स. आनी थंय हांव कमिटीचेर आसा म्हणटरीच हांवें वचून थंय चवकशी केली स्कुलान आनी तेन्ना भुरग्यांनी हेंच सांगिल्लें आनी केस चल्ली. आनी त्या वेळाचेर कमिटीन एक रिपोर्ट दिल्लो आसा की ही शूड नॉट बी पुट वेन ही कम्स इन कॉन्टॅक्ट 1-to-1 विथ चिल्ड्रन, स्पेशली गर्ल चिल्ड्रन, कारण ताची आदत आसी. हांव ताची बेल मेळटली काय ना हें हांव काय म्हणना. ताका टर्मिनेट जावपाक जाय एज अ पी टिचर. ही इज नॉट फिट. तेच बरोबर म्हाका एक पब्लिकाक नोटिसा हाडपाक जाय. जे भुरग्याक ताणें अब्यूज केल्ले ते सामके ट्रोमांत आसा आनी ते एक्ट्स करता विच कॅन बी हार्मफूल टू हर हेल्थ. तर तांणी ताका कसली धमकी दिल्ली, कितें केल्लें, पूर्ण ताणी आमकां सांगला काय ना, तो ती एक गोश्ट आसा. त्या भायर पुलिसेन अजून पर्यंत ताचे प्रिवियस रेकॉर्ड्स आसा, बोथ फ्रॉम मडकौंडे एंड अंबावली, दोनूय घेवचे. ताचे नंतर ताचे बेल जावची काय ना ती म्हणून ऑथॉरिटी डिसायड करतली. पूण तो भायर सरलो जाल्यार हे भुरग्याचें लायफ ते भिवन आसा सामकें. हे भुरग्याचें लायफ डेंजरान आसा. ते पयलें कन्सिडरेशन. ताचे रायट्स आसा हांवें जाणा, पूण हे भुरगे जाचे ताणी अत्याचार केला, भुरग्यान ताचेर करूं ना. सो मॅडम, गांवचे लोक आसात ते म्हणटात जर एका बेल कितें मेळ्ळें आमी इस्कॉला दारां वचून बसतले, तुमगेलो सपोर्ट आसतलो तांकां? 100% आसतलो, कारण दीस इज अ जस्ट कॉज. आनी आज पळय गोंयांत चल्लां तें पळयत जाल्यार अनफिट टीचर्स शुड बी टर्मिनेटेड फ्रॉम देयर जॉब्स. जे चलयेचेर पीटी टिचरान आगळीक केल्ली तेणें बेला खातीर अर्ज केला आनी ताका बेल मेळूं येता. जाचेर आगळीक केल्या ते चलीक खुप्प भियेला. तो टीचर परत सुट्टलो आनी स्कुलांत येतलो ह्या भयान स्वताक त्रास करून घेवपाक लागला. देखून त्या टिचरीक टर्मिनेट करचो, ताका बेलय दिवचो न्हय, पालकांनी मागला. ना जाल्यार लोक आंदोलन उबे रावतले आनी ताका पंचायत तेंको दितली. पंच वांगडी जेनिफर फेर्नांडीसान सांगला. गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट केल्या ताका टर्मिनेट करचो म्हण, आनी आतां पासून ताणें टर्मिनेट करूंक ना, फक्त सस्पेंड केला म्हणून आयकूंक येता. आनी सध्या वातावरण आतां गणेश चतुर्थीची आसा, ते खातीर आमी थंड आशिल्ली सध्या. म्हळ्यार आतां अशी ताका बेल मेळपाक जायना, कित्याक जे भुरगे जाला त्याच्यार जाला पळय ते खूब आतां टेन्शनान आसा. टेन्शनान इतले भिवून आसा. ताका आतां अरेस्ट केला तरीकूय ते आपलो हात कातरता. हात कातरून ते म्हणटात आतां ताका तेजे कानार पडला आतां ताका बेल मेळटा म्हूण. आतां बेल म्हणटा ते म्हणटा पूण स्कुलाकूच वचना. सो स्कुलाकूच वचना जाल्यार भुरग्याचो फुडार कांयच ना न्हू हांगा. सो आमच्या पेरंट्साचो, तेंच्या पेरंट्साचो जे कंप्लेन केला त्या पेरंट्सान म्हजे कडेन कम्युनिकेट केला आनी तेणें सांगलां ताका टर्मिनेट करचो. खंयच्या भुरग्यांनी तो इन टच येवचो न्हू, खंयच्या स्कुलान ताका घालचो न्हू. सो कंप्लीट टर्मिनेशन ती मागता आनी रायट नाव आतां बेल दिवची न्ही म्हण मागता. ताचे पेरंट्स सांगता आतां बेल दिवची न्हू, कित्याक भुरगीं खूब भियेल्लीं आसा आतां आनी भुरग्याकूय आनी खूब कावन्सिलींग जाय. आनी म्हाका दिसता आनी खूब ते कावन्सिलींग केलें जाल्यार आनी खूब आनी कितें तरी भायर येतले आनी कसलो अत्याचार जाला ते भायर येतलो. सो आनी आमचे एज अ पंच मेंबर ऑफ आमचे फातर्पाचे, सो आमचे सगळ्यांचो हें आसा की आमकां ताजो टर्मिनेशन जाय आनी तो टर्मिनेशन जाता ते बेगीन जायना जाल्यार आमी परती रस्त्यार येतली आनी स्कुला दारा फुडें मोर्चा जातलो. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मनीषा जाधव.